बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू, तुमचे सवे आसू. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुमिया. लुकाचो वांजेल आवस्वर 10 वळ 30 आणि 8 तावन 40 आणि 2. Luke chapter 10 verses 38 to 42. जेजू आणि ताचे शिस पैन करून वेताना एक हळ्ळेक येवन पावले. थंय मार्ता नांवाचे एक स्त्रीयेन जेजूक आपल्या घरांत घेतलो. तिका मोरी नांवाची एक भयण आसली आनी ही सुमियाच्या पांयां सरशीं बसून ताची शिकवण आयकताली. पूण मार्ता जायती सरबराई करच्यार पडली आनी जेजू सरशी येवन म्हणाली, सुम्या, म्हजे भयणीन म्हाका एकलेकच वावरूंक सोडलां. हाचे विशयंत तूं कांय खबरेर नाय मू. तिका चिक्के म्हजे कुमकेक येवंक सांग. पूण सुमयान तिका जाप दिवन म्हळें, मार्था मार्था, तूं सबार संगती विशयंत खंत हुस्को करनासाय. पूण गरजेचें एक मात्र. मोरयेन बरो वांटो विंचून काडला आनी तिचे लागसो तो काण्ण व्हरचे नात. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तय मुगाळे भावना आनी भयणीनो, आज हांवें जेजून मार्ता आनी मरियेची भेट करचे विशयंत वांजेलांतलें लुकाच्या वांजेलांतलें वाचप काडलें. आनी हाचे धांवन आमी कितें शिकयेत? मागण्या विशयंत 2 प्रमुख संगती आमी शिकयेत. सबार सवालां आमकां आसात आनी सबार आमी शिकोवन मागण्या विशयंत आयकल्यात आनी आमी मागणे करता. मागणे करूंक शिकल्या. जायत्यो संगती आमी जाणा जाल्या. पूण जायतीं सवालांय ताचे सुवें आसा जावंक बरो. कशें मागचें आनी मागणें म्हळ्यार कितें? आनी मागणें थोडीं जाणां म्हणटात वर्क इज वर्शीप, म्हळ्यार काम करतनाच मागल्यार काम करचेंच एक मागणें म्हणटात. सो आमचें कामच मागणें. आनी थोड्यांनी मनशां हांवें आयकलां, फादर हांव काम करतना मागतां, हांव कुजनांत रांदतना मागतां, वा हांव म्हजें घरचें काम करतां, वा जायतें काम हांव करतनाय हांव मागतां. म्हळ्यार टीव्हीर प्रसंग घालता, तुमचें आराधन घालता, मीस घालता आनी सबार संगती डिवायन वर्डार, दायजी वर्डार, युट्यूबार घालून हांव मागतां म्हणून. मोगाळ भावा आनी भयणी, तें बरें. पूण मागणें म्हळ्यार कितें आनी मागणें कशें करचें आनी मागण्या विशयंत आमी आज आयकल्ल्या वाचपांतावन मार्था आनी मरियेंतावन कितें शिकयेत? हांवें म्हळें 2 प्रमुख संगती आमी शिकयेत. देखून आयचो हो नियाळ मागण्याचेर मार्था आनी मरिये मुखांतर आमी शिकता. आतां पयलें मार्था विशयंत आमी पळोवया. जेजू मार्था आनी मरियेची भेट करता आनी वांजेलांत आमकां आयकूंक मेळ्ळें. लुकाचो वांजेल आवस्वर 10 Luke 10:38. जेजू आनी ताचे शिस पैन करून वेतना एक हळ्ळेक येवन पावले. थंय मार्था नांवाचे एके स्त्रीयेन जेजूक आपल्या घरांत घेतलो. पळया मोगाळ भावा आनी भयणी, मार्थान जेजूक घरांत घेतलो म्हळ्यार मार्था वेलकम्ड जीजस. जेजूक तिणें घरा स्वागत केलो. जेजू येतना, ये जेजू घरा ये, म्हज्या घरा ये, वेलकम वेलकम, तुका स्वागत म्हणून जेजूक तिणें स्वागत केलो. पूण उपरांत कितें आमी पळयता? मार्थान जेजूक घरांत घेतलो, स्वागत केलो वय, पूण 40 वळ Luke chapter 10:40 40व्या वळींत आमी वाचता. पूण मार्था
जायती सरबराई करचार पडली. मार्ता जायती सरबराई करचार पडली. मुगाळ भवानी भयणी, आमच्या जिवितांत आमकांय अशेंच जाता. आमी मागण्याक म्हूण वेता वा मागणें करूंक बसता आनी मागणें करून बसून जेजूक स्वागत करता वा जेजू आसा, वी गेट डिस्ट्रॅक्टेड. आमी जायती सरबराय करूंक पावता. सबार पोवटी सरबराय म्हळ्यार वी आर डिस्टर्ब्ड, लॉट ऑफ डिस्ट्रॅक्शन्स, मस्तू चिन्नां, मस्तू अडखळी, मस्तू राटावळ्यो मतीक येतात. आनी मागणें करतना प्रत्येक तरान जायत्यो संगती आमच्या मतींत गुंवतात, येतात, आमी आटयता, नियाळता. मुगाळ भवानी भयणी, थोडी आनी मनशां आसा, फादर हांव मागणें करूंक बसतना म्हाका मागणें करूंक जायना, मस्तू डिस्टर्ब जाता, मस्तू तरांनी फादर म्हाका चिन्नां येतात, आलोचना येतात, मागूंक जायना. मुगाळ भवानी भयणी, हें सहज. इट इज नॅचरल टू बी डिस्टर्ब. इंग्लिशान म्हणटा डिस्ट्रॅक्शन्स आर कॉमन. ते खंडीत, ते आमच्यान आडावंक जायना. देखून आमी समजूचें, डिस्ट्रॅक्शन्स आर अ मॅटर फॉर प्रेयर. आमकां येवच्या आलोचनो, आमची चिन्नां, आमचे अडखळीच मागण्याचो विशय जावन आसा. देखून मुगाळ भवानी भयणी, जेजून म्हणला, जेजू म्हणटा माथेव सुवांजलावचो 11:20-8 मॅथ्यू चॅप्टर 11:28. जेजू म्हणटा, येया म्हजे सरशी, सुमेस तुमी कश्टतल्यानो आनी वजन ववयतल्यानो, आनी हांव तुमकां विशेव दिता. आय विल गिव यू रेस्ट. तुमी कश्टतल्यानो, वजन वावयतल्यानो. मागणें करतना अडखळी, आलोचन्यो वा चिन्नां येवन मागणें करूंक जायना म्हणटली, येया म्हजे सरशी म्हणटा जेजू. देखून आज पळया, जेजू सरशी वचें, कित्याक जेजू सगळें सांबाळटा. जेजू आमकां विशेव दिवंक शकता. देखून मार्ता कितें करता, वय ती सरबराय करूंक लागली. शी वॉज डिस्टर्ब, डिस्ट्रॅक्टेड, पूण ती कितें करता, 40 लूक चॅप्टर 10:40 40 आमी वाचता. पूण मार्ता जायती सरबराय करच्यार पडली आनी जेजू सरशी येवन म्हणाली. हें गरज. जेजू सरशी येवन म्हणाली, कितें म्हणटा, सुम्या, म्हजे भयणीन म्हाका एकलेकच वावरूंक सोडलां, हाचे विशयांत तूं कांय खबरेर नाय मू. तिका तितके म्हजे सरशी वा म्हजे कुमकेक येवंक सांग. हाचे विशीं तूं कांय खबरेर नाय मू. तिका तितके म्हजे सरशी वा म्हज्या कुमकेक येवंक सांग. मुगाळ भवनो आनी भयणीनो, आमी कितें समजता, आतां हांगासर मार्ता सरबराय करच्यार पडल्या. शी इज डिस्टर्ब्ड, शी इज एंग्शियस. तिका एकल्याकच कामाक सोडलां म्हणून ती विरार जाल्या. तिका खंत दोसता, तिका बेजार जाला, पूण ती मरये सरशी वचना वा मरयेक कांय सांगिना. कित्याक मरयेक कांय सांगल्यार झगडें जाता. आतां आमकां विराराय जाता आसतना, आमकां असलें कसलें जातना आमी हेरां सरशी वेता. ताचे सरशीन, हाचे सरशीन, त्या व्यक्ती सरशीन, ह्या व्यक्ती सरशीन वचून आमी सांगता, तेन्ना आमकां परिहार मेळना. थोड्या वेळाक तो मेळोवंक पुरो. पूण हांगासर मार्ता कितें करता, मरये सरशी, तिच्या भयणी सरशी वचना. शी डजंट कंप्लेन वा भयणीक वचून डिस्टर्ब करीन, तूं बसल्या वगेस जेजूच्या पांयां सरशी वगेस बसून आसा, ये म्हणून तिका सांगिना. मगर हांगासर ती जेजू सरशी वेता. किर्तन 62 पयली आनी दुसरी वळ. Psalm 62 verses 1 and 2. देवाचें उतर आमकां स्पश्ट सांगता, देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा. ताचे कडचे मात्र म्हाका तारान मेळटा. तोच म्हजें खडाप, म्हजें तारण, म्हजें खोटें, देखून हांव केदींच हालसो ना. मोगाळ भवनो आनी भयणीनो, हें गरजेचें. मार्ता जेजू सरशीन वेता, कित्याक ती जाणा जेजू सरशीन गेल्यार जेजू कितें म्हणी करता.
जेजू सरशीन वचून आपली विराराय बेजाराय डिस्ट्रॅक्शन्स ही आलोचनो ही चिन्नां जेजूक दिल्यार जेजूक आमी तिणें कळीत केल्यार जेजू कितें मनी करता. कित्याक हेब्रेवांचें पत्र वचपरी 4:14 ओळ आनी 15 आनी 16 ओळ 3 वळी. जेजू सरशीन गेल्यार जेजू आयकता. जेजू आमकां आयकून कितें मनी करता तो आमच्या विरारायंत वा बेजारायंत आमी ती ताका दिल्ल्या वेळार तो ती घेता आनी आमकां विशय दिवंक शकता म्हणून मार्ता बरेंकर जाणा आसली. आनी हेब्रेवांचें पत्र वचपरी 4:14 ओळ 15 आनी 16 ओळ. तर आमी उसार जावन तो भावार्थ थीर सांबाळया. कित्याक आमकां आसा एक श्रेश्ठ याजक दी हाय प्रिस्ट. सर्गार गेला तो जेजू देवाचो पूत आनी तो काय आमच्या अस्कतकाय विशयंत कणवळाय ना तसलो श्रेश्ठ याजक न्हय. आमचे बरी सुसर संतीनी कश्ट संकश्ट भोगुल्लो तसलो तरी ताणें पाताक केलें ना. आनी 16 ओळ भोव गरजेची ओळ. कितें बरयता देवाचें उतर सांगता Hebrews 4:16. तर गरजे आकांताच्या वेळार आमकां दया आनी आदार मेळचे खातीर आमी धैर्यान देवाच्या कृपे सिंहासनाक लागीं सरया. गरजे आकांताच्या वेळार आमकां आदार मेळचे खातीर. कित्याक आमचे बरीच मनीस जाल्लो जेजू आमचो श्रेश्ठ याजक आमकां समजता आनी आमकां कणवळाय दयाळाय दाखयता. देखून मार्ता जेजू सरशीं गेली आनी जेजू सरशीं गेली आनी आपली विराराय बेजाराय तिका कितें भोगता सगळें तिणें जेजूक कळीत केलें. इंग्लिशान आमी म्हणटा पोरिंग आउट हर हार्ट. आपलें काळीज उक्तें कर जेजूक वा जेजूक समर्पण करता. जेजूक सगळें ओपून दिता. देखून लुकास वांजेलांत अवस्वर 10:40 ओळ आमी वाचता मार्ता मार्ता जेजू तिका समजता आनी जेजू तिका कितें म्हणटा. जेजू म्हणटा 40 ओळ मार्ता मार्ता तूं सबार संगती विशयंत खंत हुस्को करनासाय पूण गरजेचें एक मात्र वन थिंग इज नीडेड नेसेसरी. तूं सबार संगती विशयंत खंत हुस्को करनासाय. आनी जेजू तिका समजता मात न्ही. जेजू तिका कुमोक करता. तिची खंत तिचें दूख आनी कितें आसा सगळें तो घेता. देखून जेजू तिका कुमोक करता. तिच्या जिवितांत कितें सक्कड आसा तें सगळें जेजू तिका कळीत करता म्हणयत. जांबरो अनरिपेंटेड सिन्स, जांबरो तें घाय आसात, जांबरो तिची खंत बेजाराय आसा वा फाटल्या जिवितांत कितेंय तिचें तें आसलें उरिल्लें आसा. जांबरो थोडे मनीस जांबरो थोडी घडितां घडल्यान कितें सक्कड जालां फाटल्या जिवितांत. कोणा कडेन तिका राग आसा नामोगसणें आसा वा कसलें घाय आसा कसलें दूख आसा कसली खंत बेजाराय आसा तें सगळें जेजू कळीत करता. आनी सुमया मुखार आमी बसल्यार आमी गेल्यार खंडीत जावन हें सगळें आमकांय कळीत जाता. देखून मुगाळ भावनान म्हणून आतां मार्ता जेजू सरशीन गेली. जेजू कडेन सक्कड तिणें सांगलें आनी जेजू तिका कुमोक करता. जेजू तिका आयकना म्हणून न्ही, जेजू आयकता सक्कड घेता. आनी उपरांत तेच मार्ता उपरांत आमी पळयता जुवांच्या वांजेलांत अवस्वर 11 लाजरस मरण पावुल्ल्या वेळार मार्ता आनी मरियेचो भाव जेजूचो मोगाळ इश्ट लाजरस मरण पावुल्ल्या वेळार जेजू ताका जिवंत करूंक वेच्या वेळार मार्ता जेजू आयला म्हणून आयकून जेजूक मेळोंक येता. ती जाणा आतां खंय वचचें म्हणून. आमी जाणा लुकाच्या वांजेलांत आमी आयकलें जेजू मार्ता जेजू सरशीन गेल्ली. आतां ती जाणा जेजू सरशीन वचचें. जेजू सरशीन गेल्यार खंडीत जावन जेजू आयकता, जेजू कितें म्हणी करता म्हणून ती बरी कन्न जाणा. देखून जेजू सरशीन ती वेता आनी जेजू सरशीन गेल्ली. आतां आमी पळयता ती आदल्या मार्ता बरी ना. ती आतां घट जाल्या शी इज अ स्ट्रॉंग पर्सन.
आनी ती घट जाल्ली. आतां जेजू सर्शीन वचोन आनी उपरांत जेजूक मेळ्ळ्या उपरांत परत्यान जेजू थंय वचोन ती घट जाता आनी उपरांत परत आपल्या भयणी सर्शीन ती वेता, मरये सर्शीन. पळया, जेजू हांव न्हू घट जाल्ली मनशां जेजू सक्कट बटयलेलीं आनी जेजू हांव खुरपा आदार घेवन मागण्यान जेजू सक्कट कळीत करन घट जावची, स्ट्रॉंग घट जावची. ती हेरांकी कुमो करतात, तांकां हेरांचोय हुस्को आसता. सो हांगासर मार्ता, शी इज कम्फर्टेड बाय द लॉर्ड. सुमया हांव तिका बुसवण लाभल्या. सुमया सर्शीन गेल्ली, सुमया थंय आपलें काळी सक्कड सुमया कळीत केल्ली, तिका निजाकी सुमयान बुसयलां. देखून आमी वाचता हांव कोरिंथीकाराच्या दुसऱ्या पत्रांत आवस्वर 1, 3 आनी 4 वळ, 2 Corinthians chapter 1 verses 3 and 4. देवाचें उतर आमी आयकुया. हें भोव वापरपाचें उतर. हांगासर मार्था तिका बुसवण मेळ्ळ्या आनी आमकांय देवा थंय बुसवण लाभता. देव आमकां घट करता, बुसवण असो देव. देखून कोरिंथीकाराच्या दुसऱ्या पत्रांत आवस्वर 1, 3 आनी 4 वळ आमी वाचता. सदैव जावन देव आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताचो बाप, तो काकुळतीचो बाप आनी सर बुजवण येसो देव, आमच्या खंती दुखांनी तोच आमकां बुजवण दिता. पळया, आमच्या खंती दुखांनी तोच आमकां बुजवण दिता. मार्थाक बुजयलेलो, मार्थाक घट केल्लो. देखून आमी ताचे सर्शीन गेल्यार आमकांय घट करता, आदार खुरपा दिता आनी बुजवण दिता. आनी मुखार आमी वाचता. देखून ताचे तावन आमकां लाभलेले बुजवणे मरेफात सक्कड तराच्या कश्टांक सांपडलेल्या हेरांक बुजोवंक आमी शकता. देखून ताचे तावन आमकां लाभलेले बुजवणे मरेफात, त्या देवा तावन लाभलेले बुजवणे मरेफात सक्कड तरांच्या कश्टांक सांपडलेल्या हेरांक आमी बुजोवंक शकता. भोव बरोबरचें उतर. देखून मार्था तावन आमी हे शिकयत. मागण्यांत आमी कितें करचें? मागणें करतना आमकां कडकळी सहज, वा मागणें करतना मस्सो आलोचन्यो, मस्सो चिन्नां दोसीत, पण तें सगळें मागण्याचो विशय म्हणून समजून जेजूक दिवन, जेजू तावन आमी बुसवण सोडयेत, आमी ताका कळीत केल्ल्या वेळार आनी हें आमी शिकयत. आनी तेन्ना जेजू आमकां विशेव दिता, बुजवण दिता आनी आमी घट जाता आनी हेरांक बुजवण दिवंक, हेरांक जेजू थंय आमी आपोवन हाडूंक सकता, पावता. मगाळ भाव भयणीनो, हे आमी मार्था तावन शिकता. तर आतां आनी एक व्यक्ती आसा, मोरी. आतां आमी पळयता जेजू मार्थाची आनी मरियेची भेट केल्ल्या वेळार मरियेन कितें केलें? लुकास वाचवर 10, 30 आनी 9 वळ. मरिये तावन आमी कितें शिकयत मागण्या विशयी? आतां 30 आनी 9 वळ देवाचें उतर म्हणटा, तिका मोरी नांवाची एक भयण आसली आनी ही सुमयाच्या पांयां सरशीं बसून ताची शिकोवन आयकताली. मार्था सरबाराय करूंक लागली आनी उपरांत जेजू सरशीन वचोन तिणें सगळें जेजू कळीत केलें, तें बरें. पण हांगासर मोरी ती पांयां सरशीं, जेजूच्या पांयां सरशीं बसून ताची शिकोवन आयकताली. मगाळ भाव आनी भयणी, कित्याक मोरयेन अशें केलें? मार्था बरी करूंक ना, मगार पांयां सरशीं बसून ताची शिकोवन आयकूंक लागली. फिलिपिकांचें पत्र आवस्वर 2, 34 वळतावन अशें आमकां वाचूंक मेळटा. तुमचो सुस्वंत आदाय पळयनाकात, बगार हेरांचें बरेंपण तुमी सोदा. तुमचो सुस्वंत आदाय पळयनासतना हेरांचें बरेंपण सोदा. 5वी वळ, तुमचें मन क्रिस्ता जेजूचें मन जावं. सैबान तो देव तरी त्या समासंपनाक तो लोबदोन रावलो ना. बगार मनशा सारको जावन गुलामाचें रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो. मनशा रुपार तो दिश्टी पडलो.
आनी आपणाकच खालतो कर मोरणा पर्यंत खुर्साच्या मोरणा पर्यंत तो विधेय जालो. पळय जेजूचें मोन असलें मोन देव तरी आपणाक खाली कन आमचे खातीर ताचेंच बरेंपण ताणें पळोवना. बगर आमची सोडवून आमचें बरेंपण ताणें पळयलें. देखून मोगाळ भाव आनी भयणी, आमी वाचता जुआंवच्या पयल्या पत्रांत वचवर 4:9 वळ 1 John chapter 4 verse 9 आमकां जिवीत लाभचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसारी धाडून देवान आपलो मोग आमचे थंय उगडाप केलो. गॉड रिवील्ड हिज लव थ्रू जीसस. ताच्या एकल्याच पुताक दान आमचे थंय ताचो मोग उगडाप केलो. ताचो एकलोच पूत आयलो आमचे सुवें जियेलो. देखून बाय बिंग विथ अस म्हळ्यार आमचे सुवें आमचे बरीच जावन देवान तसो मोग आमकां कळीत केलो. देखून मोगाळ भावा आनी भयणी, हांगासर मोरी जेजूच्या पांयां सरशी बसोन ताची शिकोवन आयकता आनी आमी तिचे तावन एक मागण्याचो प्रमुख विशय समजता. ह्या देवाचो मोग तो आमचे बरी मनीस जावन आमचे मदें जियेलो तर आमी तसो मोग करचो म्हळ्यार बाय बिंग विथ हिम, विथ गॉड. आमी देवा सोवे आसचें. देखून इंग्लिशान म्हणटात द फिजिकल प्रेझन्स विथ गॉड इन प्रेयर इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आमी देवा सोवे थोडो वेळ करचो वा सक्रामेंता मुखार वचोन फिजिकली आमी वचोन थंयसर बसोन मोरये बरी वेळ करचो मागण्यांत भोव गरजेचें. आमी हेर सवार तरांनी मागणें करूंक पुरो. आमी काम करतना मागणें करूंक पुरो. आमी कुसनान काम करतना, घरचें काम करतना, भायर काम करतना, टीव्हीचेर शिकोवन घालन, आराधन घालन, मीस आयकून आमी मागणें करूंक पुरो. तें वय तें आमी करया. पूण आमी बसून जेजू सरशी सक्रामेंता मुखार बसून मोरी कशें जेजूच्या पांयां सरशी बसून ताची शिकोवन आयकताली त्या परी करचें भोव गरजेचें. म्हळ्यार मोगाळ भोवान बेनी घरा आतां चिंत्या कोणी सैरे आयले गेस आनी सैऱ्यांक आमी स्वागत केलें आनी स्वागत करन तांकां तशेंच सोडन आमी आमचें काम करूंक गेल्यार तांकां आमी च्या कॉफी आनी खावंक जेवंक आनी मस्तू सरबराय करून तांकां दिल्यार जायत्यो संगती आमी दिवंक पुरो आनी ती घेतात खातात दादोशी जाता जावंक पुरो. पूण ताच्या की चड गरजेचें द प्रेझन्स. सैरी आयिल्ल्या वेळार तांचे सुवें बसून तांचे कडेन उलोवचें, तांकां आयकुचें तें गरजेचें. देखून आमी तशें केल्यार तांकां आनीकय चड बरें जाता. बरें भोगता. वय हांव गेलो, तो म्हाका आयकलो, तांणी म्हाका स्वागत केलो, म्हजे सुवें वेळ करसिलो. देखून मोगाळ भावा आनी भयणी, हांगासर मोरयेंत आमी हे भोव अपुर्बायेचे विशय आमी समजता. लुकास एवंजेला 8:19 वळ 20 वळ जेजू म्हणटा, कोण म्हजे आवय आनी भाव, हू आर माय मदर अँड माय ब्रदर्स, जी कोण देवाचें उतर आयकोन ते परी करतात तींच म्हजी आवय आनी म्हजे भाव. मोगाळ भावा आनी भयणी, पळया एम्माऊसाच्या वाटेर दोग शीस आशिल्ले. तुमी जाणात, तुमी वाचलां तें घडीत. शीस कंतीन बेजारान दुखान म्हणले बरी बावुल्ली तोंडाक घेवन एम्माऊसाक फाटीं वेचे. पूण जेजू तांचे सवय गेलो. मस्त खंत दूख तांकां आशिल्ली देखून तांकां जेजूची वळख मेळोंक ना. पूण ते चक्कड विशय सांगी लागले, जेजू कडेन उलोवंक लागले. मार्था बरी, एका रितीन मार्था बरी चक्कड जेजूक तांणी कळीत केलें. तांची बेजाराय कितें, तांची खंत कितें, तांकां कितें दोसता चक्कड तांणी कळीत केलें. जेजू आयकलो तांकां. जेजून सक्कड आयकोन तांकां तांणी कितें कळीत केलें, सक्कड आयकोन तांकां घट केलें चावेर. आनी उपरांत जेजू तांचे कडेन उलयलो आनी जेजू उलयतना ते आयकतात. दे आर लिसनिंग टू द लॉर्ड. जेजू कितें उलयलो आपणा विशयंतच. मोइजेच्यान सुरू कर नाखेर पर्यंत थंयसर बरयलां. देवाचें उतर म्हणटा,
आपणा विशयंत सुद्धा उलयलो, आपल्या कष्टा मरणा जिवंतपणा विशयंत. आनी हें आयकून ते सकाळ तांचें मन उक्तें जालें. आनी उपरांत तांच्या घरांत गेल्ल्या वेळार उंडो मोडतना तांणी ताची वळख धरली. आनी हें आमचें थंय जाता. देखून मोगाळ भावां आनी भयणी, आमी आयकुचें वा लिसनींग टू द लॉर्ड इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आतां ह्या मरयेक पळया, ती जेजूच्या पांयां सरशीं बसून शिकून आयकताली. उपरांत लाजरस मेल्ल्या वेळार मार्ता जेजूक मेळ्ळी आनी मार्तान वचून मरयेक सांगलें, मेस्त्री आयला, मास्टर हॅज कम. आनी मरी कुडले उठोन थंय रुदान करनासली सीद जेजूक येवंक मेळटा. आनी उपरांत आमी वाचता जो आमच्या वंजला नांव स्वर 11, जेजू सरशीन येवन जेजू कडेन म्हणटा, तूं हांगा आसुल्लोय जाल्यार म्हजो भाव मरतो ना म्हणटा. मात्र न्ही, पूण तिका पळोवन तिचे सुमे आसलेल्या त्या जुदेवांक सकडांनी रडचें पळोवन जेजूचें काळीज मोवाळ्ळें. आनी बायबलांत एक ल्हानशें वाक्य आसा, जेजू रडलो म्हणून. जेजू रडलो म्हळ्यार मोरयेक पळोवन वा मोरयेचो मोग घेतलो. शी कूड मूव दी हार्ट ऑफ जीसस. देखून मोगाळ भावां आनी भयणी, हें घडस कोण जेजूच्या पांयां चरशीं बसता, जेजूक आयकता, कसली कंत बेजाराय दूख कितेंय आसल्यार तें सगळें भेटोवन जेजूतान बुसवून घेवन जेजूच्या मोगान बरोवन ती घट जातात. देखून आमी दोनी संगत्या समजुल्या. मार्ता विशयंत आमी नियाळकन मागणें, मार्ता बरी आमी करयेत, पूण आनीकय चड बरें मोरये बरी आमी करचें. देखून जेजू म्हणलो, मोरयेन बरो वांटो विंचला आनी तिचे दावन तो काडिना. देखून आमी ह्या दोगांय मुखांतर कितें शिकल्या तें आमच्या जिवितांत पाळया. देवाचो आदार करपा आमी मागया. मोगळा बापा, आयच्या दिसा तुवें आमकां शिकयलें, मार्था आनी मोरये मुखांतर मागणें कसलें जायचें. मार्था मुखांतर आमी कशें सक्कड आमची कंत बेजाराय आनी सक्कड तुका आमी समर्पण करी जाय, कळीत करी जाय. तेन्ना तूं आमकां बुसयताय, घट करताय म्हूण तुवें शिकयलें. तें करूंक आमकां आदार दी. मोरये मुखांतर आमी कशें तुजे सरशीं ये जाय, बसा जाय आनी अशें बसोन आमी तुज्या मोगांत बरा जाय. सुम्या हिस्स करपास आमकां आमी सुमेस्तांक तूं लाभय. सदांचे बरी आमी मागणें करूंक आनी आमच्या जिवितांत आमी मागण्याच्या जिवितांत घट जावं तुज्या मोगान बरोवंक आमकां फावो कर. हें मागणें हांव करतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मोगाचनो दैवीक रितीर मंदिर कार्नाड मुल्की मंगळूर तावन तुमकां म्हजे प्रणाम. एक विशेष कळोवणी तुमचे मुखार हांव दवरतां. आमी आतां कोरोना पिडे निमती वस्तू रितीऱ्यो येदोळो बंद आसुल्ल्यो, पूण येवच्या मार्चा तावन आमी परत आसा करता. मार्चांत ह्याच क्रिस्मांत मार्चाच्या पयल्या आयतारा म्हणजे 7 तारीख तावन आमी वस्तू रितीऱ्यो 5 दिसांच्यो न्हय तरी 3 दिसांच्यो वस्तू रितीऱ्यो आमी आसा करता. देखून मार्चाच्या पयल्या आयतारा आनी तिसऱ्या आयतारा कोंकणी रितीर आसतली आनी 4थ्या आयतारा इंग्लिशांत रितीर आसा. तशेंच एप्रिलांत पयल्या आयतारा आनी तिसऱ्या आयतारा कोंकणी रितीर आनी 4थ्या आयतारा कन्नडांत टिके जॉर्ज आनी पंगडा तावन आसतली. आनी मेयांत पयल्या आयतारा आनी तिसऱ्या आयतारा कोंकणी आनी 4थ्या आयतारा इंग्लिशांत रितीर आसतली. देखून येवच्या 3 म्हयन्यांचे रितीरेंचो विवर जावन आसा. मार्च, एप्रील आनी मेयाच्या म्हयन्यांत आसच्यो ह्यो रितीऱ्यो. सळीत विवराक तुमी आमची सूचना सकयल आमी कितें घालता ती तुमी पळोवच्यो. थंयसर म्हयनो, तारीख आनी सळीत संपर्काक आमचे मोबायल नंबरूय आसतले. ते तुमी पळोवचे आनी आमकां संपर्क करचो. देव बरें करूं.
आयच्या मिसाचें ते सवाय ह्या पर्यंत जल्मा दिसा संदर्भियर गामेसिता निकिता फियोना डिसोजा नेथन सेरावो ताने ज्योती विवेक नायक गोवा सिस्टर जुलियाना डिसोजा पुत्तूरू आनी कॅरल लोबो कुलशेखर मेळिल्ल्या स्वरूपकारां पसोतर गामेसिता विन्सेंट रोड्रिगस पानेर कॅरोलिन डिसोजा मँगलोर आनी लोशियस विटा पायस ताने Casqueira de Ampasot Misita, Olen F. Coelho, Ashok Nagar, Vincent de Souza Borovli, Stalwart Jomex, Fernandes Goa, and Roshan Pinto. Cyril Amcha Bao Bini Pasot Misan Devadin, Leslie Dominic Lewis Kalyanpuru, Pulgodrit Latmia Pasot Misita, Silvia de Costa, Kuwait, and Shanti Norona, Kuwait, Devadin Michael Colasso, Devadin Pius Pinto, Valencia, Devadin Father Conceição de Silva, Goa, Devadin Francis Oswald de Souza, Tauro Kutmant Cyril Ampasot Misita, Alice de Souza, Miar, Devadin Fabian de Souza, Bangalore, Devadin John Jose Fernandes, Goa, Devadin Ankush Karapurkar, Borovli, Garcha Alma Pasot Misita, Alan Anthony, Mumbai, Devadin Diego and Martha Cardoza, Kemturu, Devadin John George Farias Upuru, D'Souza and Kolwankar Kutmant, Cyril Ampasot Misita, Sveta Kolwankar Muscat, Devadin Valentina Dantis Vasai, Devadin Derek Seravo Mumbai, and Devadin Eliza Sikvera Mumbai. Yes, Tesama Sangata, Amcha Casqueira de Ampasot, Yamisacha Balidana Velar, Ame Magya. Ye मुझे सांगता बापाच्या घरा बापाच्या घरा बापाच्या घरा ये मुझे सांगता बापाच्या घरा थंयसर आसा व्हड संत सळपय सोसना बापाच्या घरा बापाच्या घरा बापाच्या घरा सळपय सोसना बापाच्या घरा थंयसर आसा व्हड संत सर्वांका पयला बापाच्या घरा बापाच्या घरा बापाच्या घरा सरपय सोसना बापाच्या घरा थंयसर आसा व्हड संत बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू तुमच्या सोबे असो. क्रिस्तय मुगाळ भावना आणि बहिणीनो आज सोनवाराचो दीस बगे धांवकार मरियेक आमी मान करता आज तिचे विनवणेन आमी मागया देवा सुवें कुरपेन आमी जियोंक देवा बरी आमी उदार जावंक तसो सुमी आमकां कृपा दी म्हणून ह्या बलिदाना वेळार आमी मागया एकामेकाक आमी सुखीदार केला गुन्यांवकार केला तर आमची पातकां वळखुया सुमया लागचें एकामेका लागचें मुक्तसाने मागया संगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भावयनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या बसोत बगेन सदां संपार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावयनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्परा देवा लागीं विनातिकारात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकूट कर सोमिया काकूट कर Prisa Kalutka Prista Kalutka So
kaklutka somia kaklutka. प्रार्थूया. सर्वेस्परा देवा बोबगें दावकार मरियेक आमी आज भक्तीन वंदिता. जशी तिका तुवें कृपेन भरली तशी आमकां तिचे विनवणेन दिसान दीस अदीक कृपेन भर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्परा देवान दादल्याक उलो केलो आनी विचारलें, तूं खंय आसाय? ताणें जाप दिली, तूं बागेन चलतना तुजो आवाज हांवें आयकलो. हांव विणगो आसलो देखून हांव भियेलो आनी लिपलो. देवान ताका सवाल केलें, तूं विणगो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें? हांवें आडवरलेल्या रुखाचें फळ तुवें केलें कितें? दादल्यान जाप दिली, तुवें म्हजी सांगातीन करून दिल्ले स्त्रियेन त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें केलें. सर्वेस्परा देवान स्त्रिये लागीं विचारलें, हें तुवें कित्याक केलें? स्त्रियेन जाप दिली, सोरपान म्हाका फसयली आनी हांवें तें केलें. तवळ सर्वेस्परा देवान सोरपाक म्हळें, तुवें अशें केलें देखून सर्व जानवरां आनी मनजाती मदें तूं शिराप पडलेलो जावं. तुज्या पोटाचेर तूं सरतलोय आनी सगळ्या तुज्या जिवितांत धूळ तूं खातालोय. तुजे आनी स्त्रिये मदें, तुजे संतती आनी तिचे संतती मदें दुस्मानकाय हांव घालतलो आनी तिची संतत तुजें मस्तक चेंचतली आनी तूं तिचे खोटेक कोंस मारतलोय. स्त्रियेक ताणें म्हळें, तुज्या गर्भस्थपणाचें श्राव वाडयतलो. दुखीन तूं भुरग्याक प्रसूत जातली, पूण तुज्या दादल्याक तूं अतिरिक्तली आनी तो तुजेर अधिकार चलयतलो. दादल्याक ताणें म्हळें, तुजे स्त्रियेचें उतर आयकून हांवें आडवरलेल्या रुखाचें फळ तुवें केलें देखून तुका लागून भुंयचेर शिराप पडूं. सगळ्या तुज्या जिवितांत कश्टा वावटीन भुंय वसोवन तुजें पोट तूं भरतलोय. ती भुंय तुका कांटे कोंटे उत्पन्न करतली आनी शेतांतलीं जडां तूं खातलोय. धरणींतलो तुका काडलो देखून धरणीक तूं पाटी वसासर कपालाचो घाम वारोवन तुजें पोट भरतलोय. वय धूळ तूं आनी धुळीक तूं पाटी वेतलोय. मनशान आपले बायलेक एव म्हूण नांव दिलें, कित्याक जी येतल्या सर्वांची ती मूळ आवय. सर्वेस्परा देवान मनशाक आनी ताचे बायलेक सामड्याची मस्तायकी करून सयली. उपरांत सर्वेस्परा देवान म्हळें, आपले मनीस आतां बरें वायट समजून आमचे सारको जाला. जिविताच्या रुखाच्या फळाकी तो हात घालीत आनी तें खावन ससनाक जियेत. तशें घडूंक नुजो देखून सर्वेस्परा देवान ताका एदेनाच्या बागेंतलो भायर घालो आनी जे धरणीचो ताका रचुल्लो तीच धर्ण वसोवंक ताका धाडलो. मनशाक असो देवान भायर घालो आनी जिविताच्या रुखा सरशीं कोणूय वसनाशें एदेनाच्या बागेचे उदेंतीक केरुबिमाक एक सर्व कुशींनी घुंवत्या तसली जळत्या उज्याची तालवार दवरली. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. श्लोक. सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तूंच आमचो आसरो. सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तूंच आमचो आसरो. पर्वत दोंगर अस्तित्वांत येवचे आदीं पृथ्वी आनी तांतले देश तुवें रचचे आदीं ससना तावन ससनाक पर्यंत तूंच आमचो देव. श्लोक. सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तूंच आमचो आसरो. मनशानो पाटी वसा अशें फरमाण दिवन मनशाक तूं परत्यान मातयेक पाटी व्हरताय. 1000 वर्सां तुजे दृश्टीन येवन गेल्या कालच्या दिसा वा रातीच्या एका परासारकी. श्लोक. सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तूंच आमचो आसरो. तूं मनशाक उदकाच्या लोटा परी वोण व्हरताय. ताची जिणी एक सोपण कशी. सकाळच्या आदेसाक जीव जातिल्ल्या तणा बरी. दीस उदेतना तें जीव जावन फुलता. दीस बुडतना तें भावून सुकता. श्लोक. सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तूंच आमचो आसरो. आमचे दीस मोटवे म्हूण आमकां विसरूंक दिनाका.
तेदवा आमच्या काळजाक मेळटली जाणवाय. सर्वेस्परा बदल तुझे मोन केदोळपर्यंत रागार रावताय. तुझ्या साकरांची तुका बिरमोद दिसूं. श्लोक. सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तूं आमचो आसरो. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. उंड्या वरवीं मात्र मनीस जियेना, बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरा वरवीं तो जियेता. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्व तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सोवे असो. सामार्ग प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताय शुभवार्ता. महिमा तुका येसुमिया. त्या दिसांनी अनेक संदर्भार व्हड एक लोकांसमोर एकठांय जालो आनी तांकां खावंक कांय ना जालें. तेदवा आपल्या शिसांक शशी आपोवन जेसून तांकां म्हळें, ह्या लोकांक म्हाका सुसरे भोगतात. फाटल्या 3 दिसांतावन म्हजे सांगात रावल्यात आनी खावंक जेवंक तांचे लागीं कांय ना. आनी आतां हांव तांकां उपाशी घरा धाडीन जाल्यार वेतना वाटे ते तांकां जातीत. तांचे मदली थोडी पयस जावन आयल्यात. ताका शिसांनी जाप दिली, हांगा ही एकसुरी सुवात. तांकां उंड्यांनी दोशी करूंक कोणाक साध्य जायत? तुमचे लागीं कितले उंडे आसात विचारी जेजू. 7 म्हणून ताणें जाप दिली. तितल्यार लोकांक धरणीर बसूंक ताणें फरमायलें. उपरांत ते 7 उंडे घेवन ताणें अर्घ दिवन मोडलें आनी तांकां वांटूंक आपल्या शिसा लागीं दिलें. शिसांनी ते लोकांक वांटले. तऱ्यो ल्हान मासल्योय तांचे लागीं आसल्यो. तांचेर ताणें आशिर्वाद केले उपरांत तोय लोकांक वांटून सांगलें. ती सगळी जेवली आनी दोश जाली. कान उरलेले कुडके आरावन करतना 7 दाली भरली. जेवलेले लोक चडून 4,000 जायत. उपरांत तांकां ताणें घरा धाडली आनी तो आपल्या शिसा सांगाता मोचवा सोडून दलमनूता गांवाक फोन घेवन गेलो. देवाचे उतर हे. वाकनी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त दय मोगाळ भावना आनी भयणीनो, जुवांच्या वांजेलांत आवस्वर 6 आनी 3 वळो आमी अशें वाचतां. जीव दिवचो प्रेरगत्म्यान मनीस खंयच्याकी उपकारना. It is the spirit that gives life, flesh is useless. आनी तेन्स आमी आयच्या वाचपांनी पळयता, मनशान पाता करतना ती एकामेका सुखीदार करतात. आदाम येवेक सुखीदार करता आनी येव सरपाक करता. आनी अशेंच आज आमचे थंय चलता. आमी आमची सूख वळखोवच्या बदलाक सबारपोटी आमची सूख आमी लिपोवन हेरांक सुखीदार करता. पूण आमचो देव आमकां सोडिना. आदाम आनी येवेकी सोडूना. तांणी सूख केल्ल्या वेळार तो तांकां मेळोवंक आयलो आनी तांणी अंजुराचे खोले गुंतून एक नेसान केलें. पूण देवान तांकां सामड्याची मुस्तायकी दिली. आनी सामड्याची मुस्तायकी म्हळ्यार कितें? तेन्स जेजू उपरांत जुवांच्या वंजेलांत आमी वाचल्यार 16व्या वस्वरांत 7वी वळ जेजू म्हणटा, सतस हांव तुमकां सांगता, हांव गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडटा.
हांव वसना जाल्यार जायना, हांव गेल्ले करीत मजतदार तुमकां मेळना येवचो ना, हांव वसान जाल्यार ताका हांव तुमचे सरशीन धाडटां. देखून सामड्याच्या मुसायगेचो अर्थ होली स्पिरीट, पवित्र आत्मो. आनी चिसून वचोन आमकां आमचेर धाडलो. आनी पवित्र आत्मो कित्याक आमी नवें जिवीत जियोवच्या अशें सुखीदार कर्ण वा ह्या गुन्यांवांत आमी जियेनाये, मगार कुरपेंत जिये जाय. आनी ह्या देखून आमचो देव आमकां पावता, आमचो देव उदार एका गरजेंत तो आमकां पावता. आनी जेजू मुखांतर सुमी आमकां दिता. आनी तेंच आमी पळयता मरये माये थंय इतली दराळ कृपा, आनी त्या कृपेंत ती जियेली. आनी आज सुमी आमकां पळयता आमी तशें मरये बरी तिची देख घेवन कृपेंत जियोंक, न्हय एकामेकाक सुखीदार कर्ण, न्हय आमकां सुखीदार कर्ण, मुखार देवाच्या कृपेन जियोंक देव आपयता. ती कृपा आमी घेवया, कृपेंत जियोंक मुखार सरया. आमेन. आमचे उपसितांव बापा, मन आमचे अर्पितांव तुका, धन आमचे भेटयतांव तुका, कान घे बापा. वाइन मुंडो तुका भेटोसो, साक्ष आमच्या कष्टा वावरासो, घे तू मोग आमच्या काळजासो, कान घे बापा. म्हज्या बाबेनो, म्हज्यान तुमचे बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें सामून मागात. हे आमच्या तंतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या नकपबीज सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्गींच्या बापा, तुज्या पुताचे आवयक आयच्या दिसा खेरीत मान दिवंक ह्या वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पसोती देणी आनी आमची मागणी आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी सायबीन मायेच्या विनवणेन तुज्या दैवीक जिवान दिसान दीस अदीक आमी बरो म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजा पंत म्हूण वळखोन आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. बगेव दावकार मरयेचो भक्तीन आमी आज उडास करता आनी तुजें दिनवासनाचें गीत गावन तुजी कनवळाय आमी वाखणटा. शेकान शेक पृथ्वीचेर कितलीं वर्ती तुजी विस्मिता, सर काळी मनशां थंय कितली अपरिमी तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवीक साकरणीचेर काकुळटीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवंदार मनशा कळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दळबार संतोशान तुका वाखणता सरगार. तांचे वाखणेक आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दळबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय, सर्गी तुका जय जय. बाबा क्रूस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून तांणी पवित्र कर मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस्मरान ससूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो,
तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसो समर्पूंची तेच परी जवान जातस अनेक काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी ह्यांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनी कराराचें रगत पातकांचे मुखसने मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस मनशां बसोत ते वारवतले हे म्हज्या उडासाक करात भावार्थसो गुट परगटुया Somi Jesu melo, somi Jesu jivant zala. O bavarta sogun, ami pergertam, Jesu novian yetalo. बाबा जेजूच्या मरणास आणि पुनर्जीवनपणास आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि वो जिवित सोंड आणि सर्वची काल सुख समर्पिता तुझे मुखार येऊन आणि तुझी सेवा करून आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आणि जेजूची कुणरग सवतले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुझे पवी सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा पीटर पौल आमच्या गोवळी बापा आणि सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमुखांत वाडय पुन्हा जिवंतपणाचो बरोसो दरम्यान ती आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टगत मेळ्या सुमेज तांक तुजे परसरेत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेज तांचे दया कर म्हूण मागता हांव कार्मेली देवाची माये संगाती सांज सपती संत आर्नल्ड छानसन जोसेफ नाडेमेट्स भगवंत धर्मता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या वक्ता बराबर ससनांच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे संगात तुजी महिमा आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना बाबीनो यावेळी आमकां समय समर्पया सर वायटांतली विज्ञानवरांतली सुमे आमकां निवारून कृपेन जियोंक फावो करूं म्हणून आमी मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी सगा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे इश्टल्याक बक्षिता तशें आमची पातकां आमगोस आनी आमकां ताळणें पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितां सुवस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान तकल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय सराकांतांतली आमकां वाटय कित्याक रासवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमया जेजू क्रिस्ता तुज्या दंडतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तूं जियेतान राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमीन सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया देवाचे शलिये संवसाराचे पाप काडतले आमची काकूत कर
देवाचे शळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकूत कर. देवाचे शळये संसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी. Smean Jesu Christa, tuji kuran ragad ami sem kuta am ti am chirzert thi ani kasar na zambun tuji kakul dinam chat mak tishin skuri balai kyane wakat de. भाव बहिणीनो, पळया सुमी येशू ख्रिस्त आमकां लौकीक तशें सत्मीक गरजांक पावसो. देवाची शळी संवसाराचे आमचे पाप करता दी. हे शळीच्या जिवनाक पयल्यान ती सुभागी समयात तुमचे भितर येवचे म्हाका फावना. देवत्रानच म्हाका भलायकी मेळटली. सोम्या गोवळ्या म्हज्या, सोम्या अर्घां तुका, सर्गी खानान तुवें पोसलाय म्हाका. सोम्या अर्घां तुका, सोम्या अर्घां म्हज्या, सोम्या अर्घां तुका, सर्गी खानान तुवें पोसलाय म्हाका. सोम्या अर्घां तुका. अत्रेगाच्या कुमगाराचे मागणे. मोगळा जेसू, मोगळा जेसू, तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत खरो सजर आसाय म्हण हांव पातयेता. खरो सजर आसाय म्हण हांव पातयेता. हांव सर वस्तू प्रास, हांव सर वस्तू प्रास, तुजो चड मोग करता. तुजो चड मोग करता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये, जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक साध्य तरी, घेवंक साध्य तरी आत्मीक रितीन, आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पातयेवन, तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता. हांव तुका वेंगून धरता. आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे तावन, जेजू तुजे तावन केदिंकच हांवें वेगळा सार जावंक म्हाका सोडी नाका. वेगळा सार जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, भगवंत हांव कुवार मरियेचो उडास करून सर्गींचे जिवीत दितल्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. ते हांव कुवार मायेच्या आनी सगळ्या तुज्या भक्तांच्या सांगाता सासणाच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां पावय म्हण आमी खालतेपणी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आनी सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालून. आमेन. वचून या जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. मोगाचनो दैवी ग्लोरी तिरुमंदिर कार्नाड मुल्की मंगळूर तावन तुमकां म्हजे प्रणाम. एक विशेष कळोवणी तुमचे मुखार हांव दवरतां. आमी आतां कोरोना पिडे निमती वस्तू रित्यो येदोळो बंद आशिल्ल्यो, पूण येवच्या मार्चांत तावन आमी परत आसा करता. मार्चांत ह्याच क्रिस्मांत मार्चाच्या पयल्या आयतारा म्हणजे 7 तारीख तावन आमी वस्तू रित्यो 5 दिसांच्यो न्हय तरी 3 दिसांच्यो वस्तू रित्यो आमी आसा करता. देखून मार्चाच्या पयल्या आयतारा आनी तिसऱ्या आयतारा कोंकणी रितीर आसतली आनी 4थ्या आयतारा इंग्लिशांत रितीर आसा. तशेंच एप्रिलांत पयल्या आयतारा आनी तिसऱ्या आयतारा कोंकणी रितीर आनी 4थ्या आयतारा कन्नडांत टिके जॉर्ज आनी पंगडा तावन आसतली. आनी मेयांत पयल्या आयतारा आनी तिसऱ्या आयतारा कोंकणी आनी 4थ्या आयतारा इंग्लिशांत रितीर आसतली. देखून येवच्या 3 म्हयन्यांचे रितीरेंचो विवर जावन आसा. मार्च, एप्रील आनी मेयाच्या म्हयन्यांत आसच्यो ह्यो रित्यो. सळीत विवराक तुमी आमची सूचना सकयल आमी कितें घालता ती तुमी पळोवच्यो. थंयसर म्हयनो, तारीख आनी सळीत संपर्काक
आमचे मोबायल नंबरूय आसतले ते तुमी पळोवचे आनी आमकां संपर्क करचो. देव बरें करूं.